गोंयान एक इंडिपेंडंट टेलिव्हिजन नेटवर्क सुरू जावचें अशें सकाळ मिडियाचें सपन आशिल्लें। 2 वर्सां पयलीं गोंय विधानसभेच्या इलेक्शनाच्या वेळार हो आमी चॅनल सुरू केलो आनी ताका उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो। सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हळ्यार कितें, गोंयांत आमी आमचे टीव्हीन सगळ्यांत तरणाटे भुरगे आमी घेतल्यात। आमचे सब एडिटर जावं, आमचे रिपोर्टर जावं, आमचे डेस्कार काम करपी जावं, आनी टीव्हीच्या वेगवेगळ्या जे पळय वेगवेगळी आंगां आसात तातूंत काम करपी आसून सगळे तरूण भुरगे काम करतात आनी नेटान उत्साहान काम करतात। गोंयांत खूब टीव्ही चॅनल आसात, खूब आमी नेटवर्क पळयला, पूण गोमंतक टीव्हीचें खाशेलपण आसा। आमी खंयच्याय अशे प्रबळ बिझनेस हावसाचे मार्फत नात। आमचो मिडिया इंडिपेंडंट इतल्या खातीर म्हणटात कारण आमी वेगवेगळे प्रश्न, फकत राजकीय प्रश्न न्ही, आमी मायनींग प्रश्नाचेर झगडटात। आमी वेगवेगळे सामाजीक, सांस्कृतीक, राजकीय प्रश्नाचेर वेगवेगळी तांची धोंगापोंगां दाखयतात। एक वेगळो चॅनल म्हणूनच आमी गाजतात। आमचे पळय जे ब्रेकिंग न्यूज आसा किंवा आमचे वेगवेगळे रिल्स आसात किंवा आमचे वेगवेगळे व्हिडिओ आसात, आज आमी पळयतात, लायव्ह वतात। इतलेंच न्ही, ते खाची कोंकच्यानी पावतात। गोंयचे ग्रामीण भाग म्हाका दिसता आमचे इतलो आनी कोण कवर करना। तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। जशें सरान आत्तां सांगलें की आमची खूब सगळी यंग टीम आसा, सगळे भुरगे जे आसा, जावं रिपोर्टर, डेस्क, PCR टीम, बाकी आमचे सगळे स्टाफ जे आहा ते खूब यंग आसा आनी एन्थुजियास्टीक जावन सगळे जाण काम करता। सरान जशें म्हटलें की ब्रेकिंग आसत, लायव्ह आसत किंवा आमी जर पळयत जाल्यार गांवगिऱ्या वाठारांनी जे वेगवेगळ्यो घडामोडी घडटा, तो आमचो असो गोमंतक टीव्ही एकमेव चॅनल आहा जो ताका चड प्रायोरिटी दिता। पणजे ज्यो गजाली घडटा, स्मार्ट सिटीच्यो ज्यो घडामोडी घडटा, ते पासून ते सत्तरी, काणकोण, सांगे, पेडणे ह्या सगळ्या गांवगिऱ्या म्हालांनी आमची ही सगळी टीम जी आहा ती बऱ्या प्रमाणान रिपोर्टिंग करता। आमचे आउट स्टेशन रिपोर्टर्स जे आसा ते सुद्दां आमकां बऱ्या प्रमाणान बातम्यो दिता आनी अशें एक टीम वर्क घेवन सराच्या मार्गदर्शना खाला आमी फाटले आतां हे 2रे वर्स कंप्लीट जाता गोमंतक टीव्हीत। अशी फुडली आनी 20 वर्सां, 30 वर्सां, 40 वर्सां जावची आनी आमचो चॅनल जो आहा तो ह्या सगळ्या भुरग्यांक आनी ह्या सगळ्या यंग टिमीक घेवन आनी ग्रो जावचो इतलेंच मागता आनी हांगासर थांबता। सगळ्यांक देव बरें करूं। गोमंतक टीव्हीक आयज 2 वर्सां पुराय जातात आनी आमी सगळीं यंग भुरगीं गोमंतक टीव्हीन आमचेर सगळ्यांचेर विश्वास दवरून आमच्या सगळ्या यंग भुरग्यांक घेवन ही गोमंतक टीव्ही फुडें वयता आनी मुखार आमी अशेंच सगळीं जाणां एकवट जावन काम करतलीं आनी आख्खे गोंयभरांतले ज्यो बातम्यो आसा त्यो तुमच्या मुखार पावोवपाचो प्रयत्न करतलीं आनी तुमी सुद्दां आमकां असोच प्रतिसाद सदांच दीत रावात। गोमंतक टीव्ही तुमी सदां उठून पळयत रावात कारण आमी तुमकां ताज्यो गजाली आमी तुमच्या मेरेन पावयता, वेगवेगळे कार्यावळी तुमच्या मुखार घेवन येता आनी आमकां साथ दिवपी सुद्दां आमचे राजू नायक सर आसतले किंवा विश्वनाथ आसतलो, सगळे जाणां आमकां बऱ्या पैकी साथ दितात। तशेंच सगळ्यांनी आनी तुमी सुद्दां आमकां बरो प्रतिसाद दिल्यात आमी तुमच्या मुखार बरे गजाली घेवन येतली। पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। गोमंतक टीव्हीक आयज 2 वर्सां पुराय जातात। लागीं ह्या 2 वर्साच्या प्रवासात तुमी आमकां बरो प्रतिसाद दिला। ह्या 2 वर्साच्या प्रवासात जावं त्यो राजकीय घडामोडी, सांस्कृतीक आनी हेर मळावळ्यो खबरी आमी सगळ्यांत पयलीं तुमच्या मेरेन पावयतात। ह्यान फुडें तुमी आमकां असोच प्रतिसाद दीत रावात आनी असोच मोग करीत रावात, पळयत रावात गोमंतक टीव्ही। आयज खूब खोशी भोगता कारण हो दीस आमच्या खातीर खूब खास आसा। गोमंतक टीव्हीन आमकां नो एक्सपिरियन्स नासतना आमकां हांगा हाडलें, आमचेर विश्वास दवरलो आनी आयज आमी खुशाल बरी 2 वर्सां पुराय करता। आमचे राजू नायक सर आसा, विश्वनाथ नेने सर, केन्नाच अशी खंयच्यो डिफिकल्टी कितें घेवन गेले सदांच आमकां साथ दिता आनी तुमी आमकां असोच मोग दिलो आनी फुडें आमकां मोग दिवचो इतलेंच मागता। गोमंतक टीव्हीन म्हाका खरीच म्हजी वळख घडोवपाचो एक चान्स दिलो आनी तो चान्स असोच फुडें हांव ज्यो ऑपॉर्च्युनिटीज येतल्यो त्यो मुखार आमी अशीच हें करतली। सो पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।
सो गोमंतक टी व्ही तुम्ही आमचो पयल्याच आसतलो. हो आमचो फूल गोमंतक परिवार आणि ह्या परिवारान आमी ल्हानाची आयज 2 वर्साची जाल्ली आहे. खूप खोशी भोगता. गोमंतक टी व्ही फक्त 2 वर्साची जाले, पण जर आमचे तुम्ही सबस्क्रायबर म्हणजे पळयत जाल्यार तो झपाट्यान वाडत आसा. तुम्ही आमचो गोमंतक टी व्ही सदींच पळया. गोंयान जे कितें घडटा ते आमी तुमकां केन्नाच चुकयना. ते ब्रेकिंग आसो, ते यूट्यूब आसो, ते व्हॉट्सॅप आसो, ते सोशल मिडियांतले खंयचें माध्यम आसो, आमी तुमच्या खातीर 24/7 काम करता. तुमचो आमकां तितकोच वांगड जावं. थँक्यू सो मच. आयज गोमंतक टीव्हीक 2 वर्सां पुराय जाली. एक धाकटेशें रोप लायता आनी तें झाड व्हडलें जाता पळय, तसो प्रत्यक्ष अणभव हांवें हांगासर घेतलो. कांयच अणभव नासतना आमकां राजू सरांनी संदी दिली आनी प्रत्यक्षात हे जर्नलिजम कशें आसता तेज्या मुळा पासून शिक्षण आमी आजून तितलें घेवंक ना, पूण घेत आसा आनी हेच्या मुखारूय घेतलें आनी गोमंतक टीव्ही अशेंच मुखार व्हरता आसतना पळयत रावतले. तुमी सुद्दां आमचो गोमंतक टीव्ही असोच पळयत रावा. नमस्कार. आयचो जमानो हो क्विक ब्रेकिंगाचो जमानो. आमचें तें वय उरलें ना, पूण उमेद मरोंक ना. आज गोमंतक टी व्ही दुसरें वर्स वर्धापन दिन साजरो करता. खूब वर्सां आमी गोमंतका कडेन संबंदीत आसात. अक्षरशः म्हणजे कौटुंबीक अशें आमचें नातें आसा गोमंतका कडेन आनी सदांच आसतलें. पूण आतां गोमंतक टी व्ही जाल्ल्या कारणान जशें हांवें सांगलें, वय जरी जालें तरी हुरूप वाडला, उमेद वाडल्या आनी ह्या भुरग्यां बरोबर काम करपाची संदी आमकां परत एकदां प्राप्त जाल्ली आसा. तशें जाता तशें आमी करतले. आनी गोमंतक टी व्ही अक्षरशः म्हणजे तेंगशी गाठची वयली आकाशा इतकी आनी जी विश्वासार्हता गोमंतक दैनिकान जी प्राप्त केली आसा तीच विश्वासार्हता आमच्या दैनीक गोमंतक टी व्हीक प्राप्त जावची अशीच ह्या वेळार देवा धन्या लागीं प्रार्थना. देव बरें करूं. हांव गोमंतक टी व्हीची न्हय, टी व्हीची कितल्यावी दुसऱ्या वर्धापन दिनाचे हाची शुभेच्छा दिता. आनी बरी हे गोंयकारांक बरी न्यूज आनी बरे प्रोग्राम हाडटा ते अशेंच तुमी फुडें दीत रावचे अशी अपेक्षा करता. थँक्यू. गोमंतक टी व्हीचे आयज दुसरी एनिवर्सरी. त्या निमतान आमी गोमंतक टी व्हीचे सगळे स्टाफ, हाचे सगळे कॅमेरामॅन, तेंचे एडिटर, तेंचे वार्ताहर, तेंचे सगळे मिडियाक निगडीत सगळे तेंचे कर्मचारी हांकां अभिनंदन करता. गोमंतक टी व्हीन 2 वर्सां भितर आयज खुबशे कितें कमयल्लें आसा. गोंयकारांचे प्रश्न बरे तरेन मांडलेले आसा. गोंयकारांचे गांवांत रावपी लोक म्हण, शहरांत रावपी लोक म्हण, स्टुडंट्स म्हण, प्रत्येक क्षेत्रांत तेंच्यांनी ह्या टी व्हीच्या माध्यमांतल्यान आयज गोंयकारांचो आवाज जावन जें काम केलां ते अभिनंदनास पात्र आसा. आमी तांकां यश आवडयता. अशेंच तेंच्या ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान गोंयकारांची सेवा जावची. गोंयकारांचे प्रश्न, ज्वलंत प्रश्न घेवन ते सरकारा दरबारी तेंचो आवाज जावन, गोंयकारांचो आवाज जावन ते मुखार येवचे. देवा कडेन प्रार्थना करता की तेंचे जे कर्मचारी आसा जे ह्या क्षेत्रांत वावर करतात तांकां सगळ्यांक बरें यश मेळचें. आनी तेंची ही 2nd एनिवर्सरी ही निश्चित रुपान ही 50वी जातली, 100वी जातली, हितून मात्तूय दुबाव ना. तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाची हुनहुनीत परबी. गोमंतक टी व्हीक 2 वर्सां पुराय जाता. कशें आसलें आमचे गोमंतक टी व्हीचें काम आनी कितें सांगतले गोमंतक? द गोमंतक ओवरऑल इतिहास आसा पळय गोमंतकाचो तो व्हड आसा. इट वॉज ऑलवेज नवे जे रिपोर्टर जाताले तेन्ना पळय, जे म्हाज्या वेळा वयले बी, तांकां इट वॉज अ ड्रीम फॉर दॅम टू वर्क इन गोमंतक. गोमंतकान वचप किंवा गोमंतकान काम करप हे एक अभिमानाची गजाल आशिल्ली. तेच्या नंतर तुमी टी व्ही हाडलो वीच इज ऑल्सो किपींग अप टू द रेप्युटेशन, गिवींग गूड न्यूज. आनी देर आर मेनी पीपल इन्क्लुडींग द हेड, द पर्सन हू हेड्स राजू नायक, ताजे स्वताचो हिमसेल्फ इज अ ब्रँड, ताजो फायदो जाता. आनी नंतर आतां विश्वनाथ नेने सारके भुरगे हांगा जॉयन जालो. ताका लागून ना वी डोंट स्टार्ट अवर डे ऑर एंड अवर डे विदाउट वॉचिंग युअर चॅनल. सर आयज गोमंतक टी व्हीक 2 वर्सां पुराय जाता. कितें सांगतले गोमंतक टी व्हीक आनी कितें म्हणटा? गोंयांत हाचे पयलीं खुबशे चॅनल आयले आनी तांकां हो आपले चॅनल वयर व्हरपा खातीर खूब परिश्रम आनी खूब वेळ घेवचो पडलो. पूण गोमंतक टी व्ही 2 वर्सांचो आसतना ताणें आज पुराय गोंय न्हय पूण सरावंडींग जे पळय एरिया पळय आसात गोंया भायरूय ते पासून कॅप्चर केलां. आनी ही जी गती पळय आसा ती गती खूब आकर्शक आनी खूब म्हत्वाची आसा. ताचे फाटल्यान जे मॅनेजमेंट आसा ताणें हाजो सगळो अभ्यास करून आज गोमंतक टी व्ही अशे पद्दतीन मुखार व्हेला की सगळ्या गोंयकारांक मागीर थंय भाशावाद ना कांय ना हो चॅनल आपलो दिसपाक लागला. आनी चडांत चड पावला. क्वॉलिटी ही थंयची आमकां पळोवंक मेळटा सगळे तरेची. आनी असो हाका बरो परजट फुडार आसा. 2 वर्सां म्हळ्यार कांयच न्ही. आनी 2 वर्सांनी पळयात हो नंबर 1 चॅनल जातलो हाजी म्हाका खात्री आसा.
गोमंतक टीव्हीक आयज 2 वर्सां पुराय जाता. गोमंतक टीव्ही सर तुमकां आनीक कशी म्हणजे वेगळ्या प्रमाणात आनीकूय चॅनलां आसा गोंयान आमचे पळोवपाक गेल्यार, पूण गोमंतक टीव्ही सर तुमी वेगळे अशें कितें पळयता? गोमंतक टीव्ही 2 वर्सां फाटलीं जी चालू आसा आनी हांवूय ताचो एक भाग आसा आनी खुबश्या वेळार हांवें तातूंत वांटोय घेतिल्लो आसा. एक हातूंत अशें दिसता की तुमी जे पळय जाजवल्ले अशे प्रश्न आसा ते तुमी मिडिया मार्फत फुडें हाडटात आनी इतलेंच न्ही तर सरकाराक ताची दखल घेवपाक लायता. हें एक जालें. त्याच बरोबर म्हाका दिसता आनिकूय एक तुमी करपाची गरज आसा ती म्हणजे लोकांची पळय संवेदना आसा. आज एक सांगप म्हळ्यार एक्सिडेंट जायत आसा, तर हे एक्सिडेंट जावपा फाटलीं कारणां कितें? बेदाव चलप, रस्त्यार रॅश चलप आनी कायद्याचें उल्लंघन करप. तर त्या दृश्टीन आतां ही एक जाली. पूण अशे कितलेशेच प्रश्न आसा जे गोमंतका मार्फत लोकांचे तुमी मध्य वचून तांकां एक हें घडोवन तांकां सांगपाक जाता की बाबा तुमी आतां कशें हें करपाक जाय. त्याच बरोबर दुसरें म्हणजे फुडार वचून पॉझिटीव रित्या गोंयचो विकास कसो करचो. कित्याक तुमी आतां ह्या 2 दिसां भितर तुमी दाखोवन दिलें की गोंयान कितें कितें घडटा आनी कशें कशें घडटा. सगळ्यांकूच खबर आसा, पूण सगळे ओग्गी आसा. तर ते ओगी आसा तांकां तुमी भितरल्यान एक चिमटो काडपाची गरज आसा आनी त्यो म्हाका दिसता तुमच्या मार्फत सारकेंच घडूंक शकता. तर तुमकां 2 वर्सां जाल्ल्या बद्दल अभिनंदन, शुभेच्छा आनी खूब वयली तेंगशी तुमी गाठतले हाजेर बद्दल म्हाका अजिबात दुबाव ना. देव बरें करूं. गोमंतक टीव्ही, गोमंतक डिजिटल प्लस गोमंतक प्रिंट हेचे 2nd क्वॉर्टराचे आमचे एक एम्प्लॉय ऑफ द मंथ, परफॉर्मर ऑफ द मंथ आनी क्वॉर्टर ऑफ द मंथ आहा पळय तेंचे एम्प्लॉईजाचे आमी सर्टिफिकेशन्स दिता आयज. निलेश करंदीकराक परफॉर्मर ऑफ द मंथ हो एवॉर्ड मेळटा आनी खूब इम्पॉर्टंट हो पयलो एवॉर्ड तांकां आमी दितात इतल्या खातीर कारण गोमंतक मराठी वर्तमानपत्रांत एक अशे तरेचें काम करपाक जाय आशिल्लो जो नंबर 2 आनी जो परफॉर्मन्स तितल्याच धाडसान, तितल्याच आक्रमकतेन, तितल्याच उत्साहान काम करता. आनी निलेशालें काम केन्ना येता आनी केन्ना वचप म्हणटा खबर नासता. तो पूर्णता मुंगरून वचून बऱ्यांतलें बरें काम करता. आनी हांव सदां निलेशा म्हणटा की तुजी खूब पयलींच्यान गरज आशिल्ल्यान तूं खंय आशिल्लो काय म्हणून. निलेश तुका परबी दितात आमी. सर्व सहकाऱ्यांच्या वतीनं हे मी स्वीकारतो. सरांचं मार्गदर्शन आहे, सर्व सहकारी आणि त्यांच्या सोबतीनं काम करतो. तसंच पुढे जायचं आहे. धन्यवाद. परफॉर्मन्स ऑफ द 2nd क्वॉर्टर तातूंत भितर हिरण्येश आडारकर हो आमचो कॅमेरामॅन आनीक बरो काम उत्साहान काम करता. कळ्ळें मरे. सदांच टायम पळोवप ना कारण निमाणे टी व्हीक कशे यंग भुरगे आमकां टी व्ही टॉप करपाचो, देशांतलो एक बरो करपाचो. बऱ्यो न्यूज तुका केन्नाय मेळटा न्यूज हाड आनी तूं उत्साहान करता. हांव तुका अभिनंदन करता. हांव हांगासर 1.5 वर्स जालें म्हाका हांगा जॉयन जावन आनी आमी सगळे यंग जनरेशनाचे भुरगे सगळे जे उमेदीन आमी काम करता हांगासर आनी जे आमी फ्रेंड्स ऑलमोस्ट फॅमिली जाल्लेले आसा आनी खुशी भोगता. हांव गोमंतकाच्या अंडर सकाळच्या अंडर काम करता आनी हांव सगळ्यांक अभिनंदन दिता की आमी सगळे एकवट आहा. थँक्यू. आमचो एकलो स्टार परफॉर्मन्स आहा जायरात रणजीत पाटोळे हो इतलो उत्साही. हांव आनी सचिन पवार इतले वर्सां ताजे सारके मनशाक आमी सोदताले आनी तो आमकां मेळ्ळो आनी तो परफॉर्मन्स वायज टॉप. ताजो आमकां सगळ्यांक अभिमान दिसता. ताजे वतीन आमी हो पुरस्कार गोमंतकाच्या संजीवाक घेवपाक लायला. सर गोमंतक टीव्हीक आयज 2 वर्सां पुराय जाता. गोमंतक टीव्ही बद्दल आनी गोमंतका बद्दल कितें सांगताले? गोमंतक टीव्ही आमी पळयतात. बरेचशे न्यूज जे आसता ते फॅक्ट बेस असतात न्यूज आणि पेपरय हांव वाचता. म्हणजे डेली आय एम सबस्क्रायबर आणि खुबशे जे न्यूज आमकां जाय ते फूल मेळटा. आनी तुमची ती स्कीम आहा एवरी इयर जेन्ना तुमी पेपर घेता तेन्ना
यू गीव समथींग सो इयरली सबस्क्रिप्शन जे घेता तांकां बऱ्याक पडटा तें. इट्स गूड टी व्ही. फळां अशे वेगवेगळे तरेचे प्रयोग अशोक बाब करता आनी ताणें आपली जी पळय नर्सरी आपले घर तयार केल्या न्ही ती सामकी व्हेरी युनीक. लोकांनी वचून ताच्या ताळगांव नर्सरी पळोवपाक जाय. तो एक जागरूक नागरीक वेगवेगळे गोंयचे प्रश्न पावस उदक क्लायमेट चेंज झाडां कशी सांबाळपा हाच्या संदर्भात सतत जागृताय करता. तो आपण फक्त लोकांक सांगना आपूण स्वता प्रॅक्टिसूय करता. आमकां तुजे कडल्यान गोमंतक टी व्ही तूं पळयता काय कितें गोमंतक पेपर तूं पळयता काय तुजी भावना हें सगळें मिडिया पळोवन तूं कितें दिसता आमचें हाज्या बद्दल प्रतिक्रिया सांग. अतिशय सुंदर अतिशय बरें केलां आनी गोमंतकाक इतलो वयर काडला इतलो वयर. हांव गोमंतक वाचनाशिल्लो आतां ह्या गेल्या म्हयन्याच्यान सुरू केलां हांवें सबस्क्रायब केलां तुमकां कितें तरी तुमी तो हें दिताले ताचे बरोबर तें सगळें म्हाका जाय म्हणून आनी हांव पयलीं आतां तुमचो पेपर वाचता. इतले बरे आर्टिकल्स येतात न्ही इतली बरी तांणी पळय ताचे खातीर त्रास काडला आनी हांव ताका सदांच सांगता तुमी मातशें रेस्ट घेया मदीं यू आर ओवर वर्कींग ओवर डुईंग ओवर स्ट्रेसींग म्हणून आयकना जावं बरें तुमचें अशेंच बरें ना कितें व्हेरी नायस. गोमंतक टीव्ही पळयता तुमी? ना हांव टी व्ही पळयना खूब वर्सां जालीं. हांव लिंक धाडटा केन्ना आमच्या प्रोग्रामाची लिंक धाडटा बातम्याची लिंक धाडटा. तुमी आसता म्हाका खूब येता हांव तें पळयतां. आय एम सो हॅपी आनी तुमी पळय इतलें केलां तें आतां लोकां खातीर आनी लोक इतले बरे बरयतात खेडेकार आनी कोण कोण तितले बरे बरयतात हांव तें वाचीन दिसता सगळें. येस थँक्यू बरें. 2 वर्सांची सामकी खडेगाद कारकीर्द दैनीक गोमंतक टी व्हीची सामकी दैदिप्यमान कारकीर्द म्हणटा कारण सामके रोखठोक संभाशण रोखठोक कार्यक्रम आणि ज्वलंत विशय गोमंतक टी व्ही सातत्यान घेत आसा. जावं ते एक्सिडेंटाचे विशय जावं अर्थवेवस्थेचे जावं किंवा पॉलिटिक्साचेर विशय जावं गोमंतक टी व्ही 2 वर्सांन सामको फेवरेट टी व्ही लोकांचो जाला. त्या बद्दल गोमंतक टी व्हीच्या सगळ्या टिमीक हांव सामको उर्बेभरीत अशें हे दिता येवकार दिता तांचें स्वागत करता आनी अशीच धडाडी आनी अशीच धडाडीची पत्रकारिता नव्या माध्यमांतल्यान ताणें करत वचची ही प्रेरणा तांकां दिता. थँक्यू सो मच. गोमंतका विशीं म्हजें मत मांडचे परस गोमंतक हो फकत गोमंतका पुरतो मर्यादीत ना हो भारतीय मळाचेर पाविल्लो अशे पद्दतीचें वर्तमानपत्रय बी आनी गोमंतक टी व्ही सुरू जाल्ल्या कारणान म्हजे सारक्या मनशाक खूब ताजो फायदो जाता. कारण आमी जेन्ना गोंया भायर खंय वतात त्या वेळाचेर आमकां गोमंतक टी व्हीचोच एक आदार मेळटा की ज्या जाग्याचेर आमकां बेधडक पद्दतीचे विधानां सकट आनीक सत्यतायेचेर उजवाड घालपी बातम्यो ज्यो आसात त्यो आमकां मेळटात. ताका लागून आमकांय अभिमान दिसता आमी गोमंतकाचे वाचक म्हणून. थँक्यू सर. खरें म्हणजे हांव गोमंतकाचोच भाग आमचोच म्हणजे हो सुवाळो आनी आमचे अशें म्हाका दिसता. आनी जेन्ना सुरू जालें तेन्ना हांव वाचलोच आनी सुरवातीच्या काळान सगळें नवखेपणां आनी कितें आनी खूब जाण म्हणजे तेंच्यांनी म्हणजे खूब जाणांक म्हाजे वळखीचे आनी हांगा म्हणजे कशें कोंडाळे कशें जाल्ले आमचे मित्रांचेच सगळे सो ते खूब बरें दिसतालें म्हाका तेन्ना म्हणजे सगळे. आनी आतां जालें 3 वर्सांनी जम बसला बऱ्या तरेन लोक पळयतात तुमी खूब बरें काम करतात सो मजा येता. पयलीं म्हणल्यार तुमकां शुभेच्छा आनी खरेंच एक शॉर्ट टायमान जे गोमंतक टी व्हीन एक म्हणजे एक एडवान्स टॅक्नॉलॉजीच्या बरोबर एक हें केलां बातम्यो आमी सदांच आतां एक संवय जाल्या म्हाका आमकां सुद्दां आमी गोमंतक पेपर म्हाज्या घरा कुशीकूच प्रेस आसलो पयलीं आमी पयलीं पासून तो गोमंतक जो घरान आसा आज कितकीं वर्सां जालीं गोमंतक पेपर आमच्या घरान आज पासून आसा. पूण ही एक आतां टी व्ही म्हणजे सांजचे सोमतेच लायव्ह हें मेळटा तुमकां एक बरो हें मेळ्ळा तुमकां हें करपी सांग हें उलोवप तुमची बरी टिमूय बरी आसा आनी तेतून लोकांक ती पयल्या अशें फॉरवर्ड करचें दिसना की ते पळोवन वाचून मागीर तूं फॉरवर्ड कर ना थोडे कितें करता कितें अशें फॉरवर्ड करता अशें ना. म्हणजे एक गोमंतक टी व्हीची लोकांक एक रूच लागल्या आनी अशी तुमी कायम दवरची. तुमकां खरेंच बरी शुभेच्छा ही अशी तुमी कायम वरची अशी तुमची भरभराट जावची ही आमच्या तर्फे तुमकां शुभेच्छा. सगळ्यान पयलीं 2 वर्सां वर्धापन दुसरो वर्धापन दिन गोमंतक टी व्हीचो सगळ्यांक तुमकां पयलीं म्हणजे शुभेच्छा.
ज्या पद्दतीन गोमंतक टी व्ही काम करता, जे ज्वलंत विशय जे आसा ते लोकांचे आनी जनतेचे सगळ्यां पर्यंत पावयता आनी इट इज आय कॅन से व्हेरी क्वीक रिएक्शन्स जर कोणाचे येता तर इट इज गोमंतक टी व्ही. आनी म्हाका दिसता इवन सबस्क्रायबर्स वील बी हॅपी की हांव सुद्दां रावता की गोमंतक टी व्हीचे कितें न्यूज येतली काय म्हणून. दुसरें एक म्हत्वाचें म्हणजे सडेतोड नायक हे अक्षरशः सडेतोड आसता आनी त्या सडेतोड हाज्या एक गोंयकारपणाची जी एक हें येता म्हणजे तातूंत एक झलक दिसता. सो हांव ह्या सगळ्या जे पत्रकार बंधू आसात जे ह्या हातूंत काम करतात तांकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. कीप अप द गुड वर्क फॉर द पीपल ऑफ गोवा. गोमंतक टी व्ही खरें म्हटल्यार शुभेच्छा. 2 वर्सां जाले. एक प्रिंट मिडियांतल्यान तुमी इलेक्ट्रॉनीक मिडियान गेले आनी सडेतोड न्यूज जी आसा ती लोकां पर्यंत पावयलीत. सगळ्यांक शुभेच्छा, सगळ्या टिमीक शुभेच्छा आनी तुमी फुडें अशेंच काम करचें इच्छा. धन्यवाद. इनफॅक्ट आमकां बरोबर खोस भरता की गोमंतक टी व्ही स्पेशली 2 वर्सां भितर इतले ग्रावंड कवर करपाक शकले. कित्याक आनी सगळे जेन्युइन इश्यूज लोकां समोर हाडटात विदावट एनी फियर म्हणल्यार जाता. आमच्या मडगांवांच सांगपा म्हणल्यार कितलेशे इश्यूज थ्रू गोमंतक टी व्ही कवर करून आमकां तेजेर हेंवूय मेळ्ळां, सोल्युशनूय मेळ्ळें आसा. सो हेंच आमी मागता की कंटिन्यू करचें आनीक लोकांक जो खरें कितें आसा जें जायते फावटी लिपता जें लोकां मुखार येना तसली सगळी बातमी आनी न्यूज लोकां समोर हाडचे इतली आमची मागणी. आनी गोमंतक टी व्हीक आमी लांब आयुश्य आवडटा आनी ग्रेट सक्सेस आवडटा. थँक्यू. आयज गोमंतक टी व्हीक 2 वर्सां पुराय जाता. गोमंतक टी व्ही बद्दल आनी गोमंतका बद्दल कितें सांगतले? गोमंतक हो एक ब्रँड नसून एक भावना जाल्ली ह्या गोंयांत आनी खुबश्या लोकांक अशें दिसतालें की टी व्ही आमची येवची म्हणून. आनी आतां टी व्ही येतकूर तो आनीक आमचो एक विस्तार जाल्लो आहा हेजेर. सो गोमंतकाचे अशी एक मर्यादीत अशें ना की सगळ्यां कडेन इमोशनल कनेक्ट आहा गोमंतकाचो. आनी टी व्हीनी आतां तो जवळ जवळ आतां आमी साध्य केल्लो आहा. तितून आमकां खूब आनंद जाता. हांव आजून गोमंतकान आहा आनी गोमंतकाची जी एक भावना जुळटा न्हू गोमंतका वांगडा ती एक नॅचरल कशी सारकी आनी ती मनांतसून येता. एक प्रेम येता गोमंतका. ते नांवानूच एक आपुलकी आहा गोमंतकाची. खरेंच आमकां ते जे कार्यक्रम तुमचे येतात ते खूब आवडटात आनी टू द पॉयंट आसतात. ओगीच खूब पाल्लाळ आसना आनी इन शॉर्ट टायम आमचे व्यस्त कामान सुद्दां आमी ते पळोवपाक शकता. म्हाका दिसता जे पॉलिटिक्स आनी हें जें चलता तें खंय खंय लिपून उरता तें मातशें भायर सगळें येवपाक जाय. आनी हे रस्ते बिस्ते खणपाचे आमकां कांयच खबरच आसना कोण खणटात कित्या खातीर खणटात ते पब्लिकाक ते ज्ञान आसपाक जाय. हय जनरेशन तांकां तुमी फुडें हाडूंक जाय. तांकां कितें दिसता एक्सिडेंट जाता तांकां कितें दिसता आनी ते कितें करपाचें तें तांचे विचारान लोकां मुखार येवंक जाय. आतां आमदार जाता पंच जाता यंग लोकांक बाबा कितें दिसता ते जावन कितें करपाक शकता किंवां आमदार कोणाक जाय दिसता तेजें कितें विजन आसा यंग भुरग्यांक फुडें हाडून तांकां उलोवपाक लावंक जाय. वॉट इज युअर विजन फॉर फ्युचर ऑफ गोवा. सर आयज गोमंतक टी व्हीक 2 वर्सां पुराय जाता. गोमंतक टी व्ही बद्दल सर कितें सांगतले आनी गोमंतक टी व्ही कडल्यान तुमकां कितें अपेक्षा आसा? आमी ल्हानपणाच्यान डेली न्यूजपेपर वाचत आयल्या आनी ताजोच डिजिटल वर्जन हें गोमंतक टी व्ही आनी त्या हातूंतल्यान प्रत्येक जी खबर ब्रेकींग आसता ती सगळ्यान पयलीं आनी बऱ्या तरेन लोकां कडेन पावोवपाक लागून गोमंतक टी व्हीचो जो एक प्रयत्न आसता तो खूब अभिनंदनीय आसा. आनी जी खरी आनी सारकी खबर जर तर कोण दिता जाल्यार गोमंतक टी व्ही दिता अशें म्हाका दिसता. आनी आजच्या ह्या दुसऱ्या वर्धापन दिनाच्या निमित्तान गोमंतक टी व्हीच्या सगळ्या स्टाफाक सगळ्या ऑफिसर्स आनी सगळ्यांक खूब खूब परबी दिता आनी अशेंच बरें काम करीत रावात इतलें सांगता. थँक्यू.
सर गोमंतक टीव्हीक 2 वर्सां पुराय जाल्या आनी गोमंतक टीव्ही कडल्यान सर तुमकां कितें अपेक्षा आसा जे आमी आजून मेरेन तुमच्या मुखार पावोंक नासतले? हो सदांच आमच्या अपेक्षेच्या मुखार आसता. सो अपेक्षा कांयच ना, काम कर न्ही बरें, सदां पळयता आमी, वी लायक द चॅनल, सो डुईंग व्हेरी वेल. जेन्ना आज सुरू जाल्ली तेन्ना हांवें सांगिल्लें हो बरो करतलो चॅनल म्हणून. आनी आमगे पळय राजू बाब आसा न्ही, इट्स ग्रेट. ही हॅज ऑल द नाटकवालो तो एडिटर जावं फ्रेंड म्हणून तो उलयताय. आमी बरे पैकी नाटकां करताले आनी दे आर व्हेरी गूड. फ्रेंड म्हणून न्ही आं, आमी वादय करतात पूण बरें हाजेर. इट्स गूड. ऑल द बेस्ट. सर गोमंतक टीव्हीक आयज 2 वर्सां पुराय जातात. गोमंतक टीव्ही सर तुमी पळयतात आसतले कितें अपेक्षा आसा आनी कितें तुमकां मुखार दाखोवपाक जाय? गोमंतक टीव्ही कडेन म्हजो सुरवाते पासून लागींचो घनिश्ट संबंध. शिरोडे आमी तुमी शुटींग केल्लें येवन देवळाच्या वेळार तेन्ना हांवें पयलो बायट दिल्लो, तेन्ना तुमी स्टार्टूय जावं नाशिल्लो गोमंतक टीव्ही. इल्लें इल्लें करून गोमंतक टीव्ही वयर सरपाक राजूलो खूब हातभार आसा. कळ्ळें? जसो तो पेपर सांबाळटा तसो टीव्ही कडेन खूब लागींच्यान बऱ्यो बऱ्यो मुलाखती घेता, खडेगंज सामकी ते उलोवणी जातात आनी लोकांक टीव्ही बद्दल चड लागींपण दिसता. हाजे फुडें असोच भरभराट जावनी गोमंतक टीव्हीक आनी तुमकां सगळ्यांक म्हज्यो शुभेच्छा. कारण गोमंतक टीव्ही जी आसा न्ही ती खूब म्हत्वाचें काम करता. कारण म्हत्वाचे विशय जे आसा गोंयांतले समस्या आसा, डिफिकल्टीज आसा, लोकांचे प्रश्न जे आसा हो एकंदर राजकीय आनी सामाजीक आर्थीक सगळ्याच प्रश्नाक टच करता. मग तो खूब तुमकां खूब खूब वरवीं. थँक्यू सर. आतां सर फक्त गोमंतक टीव्ही बद्दल सर तुमी कितें सांगता? गोमंतक टीव्हीक आयज 2 वर्सां पुराय जाता. म्हणून हांव हांगा येवपाचें कारण तें की गोमंतक टीव्ही म्हणजे राजू आनी हांव म्हजें चड हें. आनी गोमंतक एक सडेतोड म्हणटा पळय बरें हें करता. टीव्हीचेर ताजें हें आसता तें कॉन्क्लेव आसा किंवा आनी कितें बलकामाचें हें तें म्हाका खूब आवडटा की हांव त्याच धर्तींतलो हांव एक. म्हाकाय तशेंच आवडटा. पूण आतां कितें आसा हें करता मातशें. पूण दॅट इज वन ऑफ द